25 मे 2011 जे कितें हांगा जो इतिहास घडलो ही वास्तू ही साक्ष आसा. हांगा तुमकां दिसता हो आमचे सगळो गोदामाचो काजूचो सिजनाचो स्टोर करपाचो आतां सुद्दां दिसता सिजन सुरू जाल्लो आसा. हे एक्सक्लुझिवली आमचे सेंद्रीय काजू खातीर हो आमचो गोदाम आसा. ऑर्गेनिक काजू. ऑर्गेनिक काजू आनी खंयच्यान येता हांगा? हे आमचे जवळ 100 गांवांतल्यान येतात. आमची 13 सेंटर आसात. म्हणजे सांगे, केपें, काणकोण ह्या भागांतल्यान 13 सेंटरतल्यान हांगा हेड ऑफिस आसा. हे प्रधान कार्यालय आसा सेंद्रिया खातीर. हांगा हो सगळो म्हाल आमी एकट्यान करता. ह्या दिसा 25 मे 2011 जेन्ना घटना घडली हांगा आमचो फूल लोडिंग आसलो, फूल लोड आसलो, स्टॉक आसलो. जवळ जवळ मोर दॅन एक म्हणटात 100 टन आमचो स्टॉक आसलो. आनी ज्या दिसा घटना घडली त्या दिसाक आमचे मंगेश गांवकर जे आसात ताजी बॉडी ह्या जाग्यार हांगा अगदी सामकी खाक जाल्ली हांगा सांपडली. मंगेशाचें शरीर म्हणजे ल्हान जाल्लें अगदी. आनी सकयल हे सायडीच्यान सगळे काजू जळटाल्यो अख्खी रात. म्हणजे 25 तारखेर रात सगळे ह्या काजूच्या हातूंतल्यान राख जाल्ली, सगळी बिल्डींग काळी पडली. आनी सोदता ती बॉडी ती सुद्दां न वळखपा सारके हांगा ह्या जाग्याचेर कंप्लीट जळ्ळी. मंगेशाचो. आनी दुसरे दिसा बरे लेट उसरां म्हाका दिसता सकाळची 3-4 इतले जे फायर ब्रिगेड आसले ते उजो पालयता लोक. तेजे नंतर ही बॉडी पयली बॉडी मेळ्ळी. तुम्ही पळयतात GNH.